Sanctum Candio Paradistio? Care ce-ați spus, Pai Pai? Eu cartum ca, aici mi s-a cebit in. Aici mi s-a cebit, ami bagiun Vincent de Paul, hacea manan, bituitau, kirit bashin, am ce firgojin, jison stasas, San Vincent de Paul, haci, maguia, tancea, vaurace, devața, hașirvad, anică, ei sunt stingui, zaitezan, bitor sorung, anică, jigoroz, am cea gori bau bina ca sa ati corung, ani mukar surung maguia. Dusre inte sa ami bitritau, devac din vasun, vensi dae sa is aplea zolma ce disac, devac din vasun e bet bitrita, devanta cera shirvat galung, pur ami e bitin maguia. Er sugli am ci magni, illo sovidu gisra un deva mukar doria, Bapa ce e ani putea ce în povitrat mea ce e navi? Amen. Am cea somia Jezu Hrista ce curpa? Bapa ce o mog ani povitrat mea ce o e cuvăr? Tum ce e soveasu? Tum ce e soveasu? Precea bau bini nu deva ce o put, o muncea ce o put, sonvara ce o e doni. Caide am canzaite asat, pune caide beste caide padpa ce navang nu-i, bogor deva ce mă e mengte ami padu, am ca e bitin ta e zami curpa maguia. Zaide pauti, ya kaidyan khal, ami chit dalyan, o dusriyan kami chit dalyan. Osle am chet suki chen. Imi sa chit suruvatek, deva chen boksone maguya. Aum patki, suku yudar deva, ani tum kaan bau manudu. Vasov nilam sarun sangha, mana chitun banan sarun, vaida darun varen sarun, ave zaide patkan kelyan. Amaso prat, amaso prat, amaso bol prat. Ya paso bagde sadan sampar mari, sogya devuta mari bhakta, ani tum ka bau bani. Mushe sagati ram cha sarvis karya valagi, trino de karat mun pratham magta. Surpudvidar deva amchi ka kut kuru, amchi pat kam buksunam ka sasna cha jivita pauvu. Amen. Sumia kakutkor, Sumia kakutkor, Krista kakutkor, Krista kakutkor, Sumia kakutkor, Sumia kakutkor, Prarthmiya. Surpadvidar deva amcha mogal bapa, Sarva sapurna deni tujhe taun upsatat, amchi kalja tujha mogan petoi, ani amchi bhakti chodoi, ashe amka tu ditay ti sogli bori deni posun vadoi. Ti jatnayen rak ani moye pasan balgun dovor amcha sumya tujha puta Jezu Krista vorbi to koro deu tujhe sobe pavitratmecha ek pranan jiyeta nirajvat chalita deva sasna cha sasna amen bagyon paulon kalos karang borelele chiti vele vachop baba boinino Tumchan vait chindnan ani kotya kurtubang lagun, eka velar deva sorshilni tumi pois asliat. Tachin dusmana asliat. Pun ata tumkan devan aplya putacha morna vorvi ani tacha vinashi kudin portun aple vengen getlant. Ani aplya moryant tumkam povitr nishkolong ani niropradi kelyant. Atan tumi bavartan tir ani got ravat. Chu vartoman aikun tumka melna tya borva shantli tumi korsoru nakat. Hen chu vartoman sogla munchank porgot zala ani hao paulu tacho sevok. Devache utor hai. Devache utor. Aikolla devacha utrak amso zabab zatolo deu tori moja adara keta soglim borobor manuya deu tori moja adara keta tuja navanche podvin maka nivar deva tuja bolan maka nit korun di moja magnyank aik moje magne aik deva moja tondantli utra kanan ge amso zabab Deu tori moja adara keta. Deu tori moja adara keta.
परमेश्वर म्हजो जीव सांबाळटा कशें मनान ताका यत्न वोंपतलो तूं भोव कोणवालो म्हूण तुका वाकांटलो आमचो जबाब देव तरी म्हज्या आदाराक येता उद्गाराक सगळीं उबी रावया स्वामी म्हणटा वाट सत आनी जिवीत हांवूच कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान एका सोनवारा दिसा जेजू शेतांतल्यान वेता आसतना ताचे शीस कोणश्यो तोडून आनी त्यो ताळटार मुड्डून खाताले कांय फारिजेवांनी तांकां म्हणलें सोनवाराचें करूं नजो तें काम तुमी कित्याक करतात आनी जेसून जाप दिवन तांकां सांगलें दाविदाक आनी ताच्या सांगाता आसुल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना तो देवाच्या घरांत गेलो आनी ताका आनी ताच्या बरोबरच्यांक खावूंक सत्या नासली पूण फकत याज्ञिकांनी खावूं येताले ते देवाक भेटयलेले उंडे ताणी केले हें तुमी वाचूंक ना आनी ताणें तांकां म्हणलें तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय धनी जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे प्रिजा भाव भयणीनो कायदे आमकां जायते आसात आनी हे कायदे खेरीत भशेन आमकां जिवीत दिवचे पासत आमचें जिवीत जोड करचे पासत न्हू हे कायदे म्हणटा तेन्ना जावं आमच्या देशाचे कायदे जावं आमच्या धर्माचे कायदे वो जावं जायत्यांक आमच्या गोराब्याचे कायदे आसात अमके भाशेन जिवपाचे अमके भाशेन ना जिवपाचे थोड्याचे आमचे पर्सनल कायदे आसात म्हणल्यार आमी आमकांच थोड्योश्यो वस्तू मांडून दवरलेल्यो आसात आनी हे सगळे जे कायदे केल्ले आसात ते बरे ते वायट न्हू पूण आयच्या दिसाक जेजू जीं उतरां उलयता दिसता अशें की जेजू कायदे मोडपाक आपल्या शिसांक एके भाशेन मुखार एक उत्तेजन दिता वो तांकां डिफेंड करता जेन्ना तांणी कायदो मोडलो कायदो सादो सोनवाराच्या दिसाक काम करूं नजो आनी जुदेवांचे चाली प्रमाणे वो जें इंटरप्रिटेशन हे फारिजेव आसात तांणी केलें कोणशी तोडप हातार घालप आनी ती मुड्डून ती खावप म्हणल्यार सोनवाराचें काम केल्ल्या भाशेन आनी ह्या पासत तांणी हो मुद्दो मुखार काडलो आनी शिसांक विचारलें हें तांणी विचारलां थंय तावन पासून तें चुकीचें ना तांकां दिसलां तें तांणी विचारलां पूण विचारपाचें कारण कितें ह्या कायद्या विशीं उलोवपाचें कारण कितें खरेंच कायद्याच्या मोगान काय ज्या कोणी ते कायदो मोडलो असो तांकां दिसलो ते मनीस कोणाचे तांचो गुरू कोण ह्या कारणाक लागून हेतू भाव भयणीनो एकदम गरजेचो जरी तर कायद्यांचो हेतू आमकां बरेपण दिवपाक जाल्यार कायद्या विशीं जेन्ना आमी उलयता वो कायद्या विशीं कोणाची टिका करता जाल्यार तो हेतू आसा तो तितलोय जिवीत दिवपा सारको आसूंक जाय पूण पळयल्यार आमकां कळटा ह्या फारिजेवांचो हेतू मातसो वेगळे तरेचो जेजूची टिका करपाक कित्याक जेजू एक गुरुजी कसो सगळ्या मुखार फांकी जातालो लोक ताचेशी धांवतालो तेच बरोबर ताचे शिकोवण बेश्तीच वयल्या वयर शिकोवण न्हय
पूण ताच्यो कर्ण्यो ज्यो आसल्यो जीं ओचोरयां ताचे वरवीं घडटालीं तीं सगळीं पडून लोक ताचे फाटल्यान वेतालो. आनी ह्या फारिजेवांचे वडील जे आसले तांचें एके भशेन म्हत्व आसा तें देवांत रावतालें. आनी देखूनच तांची टिका करप, ताची चुकी काडप, कशे भशेन तांकां लोकां मुखार खालावडप हें चालू आसलें. तर भाव भयणीनो, चुकता आमी जायते पावटी हे कायदे सांबाळपाक, पूण आमी कायदे पाळपाक चुकता तेन्ना आमची चूक मानून घेवन तो सुदार करप हें आमकां गरजेचें. आनी हें आमकां आमचो भावार्थ शिकयता. हेच्या पयल्या वाचपांत भाग्यवंत पावलू कोलोसकारांक चीट बरोवन केरीत भशेन सांगता, तुमी कायदो मोडला आनी कायदो मोडून तुमी देवाचेर आड गेल्यात, देवाचे दुस्मान कशे जाल्यात. म्हणगे पातोक करून तुमी देवाचे दुस्मान कशे जाल्यात. पूण आमचो देव तुमकां दुस्मान कशे सोडिना, वो कायदो चुकलोले वो कायदो मोडलोले कशे सोडिना, पूण आपल्या पुता वरवीं तो आमकां परतून आपणाचे वेंगेन घेता. काय बरी उतरां आयच्या पयल्या वाचपाची, तो आमकां आपले वेंगेन घेता. आनी वेंगेन घेता तेन्ना आमी दुस्मान कशे उरनात, पूण ज्यो चुकी आमी केल्यात तातूंत आमकां बोक्सणें मेळटा, आमकां तो निश्कळोवंक आनी निरोपराधी करता. बरी उतरां ही आमकां निश्कळोवंक आनी निरोपराधी करता. अपराध केला आमी ना न्हू, आमी आमकां खोतां घातल्यात पातका वरवीं ना न्हू, पूण तरी आसतना आपल्या पुताच्या मरणा वरवीं तो आमकां निश्कळोवंक करता. आमचें पाप जें आसा तें पुसून उडयता, आमचे अपराध आसा ते पुसून काडटा, आनीक आनी कांयच दवरिना. तर हें तो आमचे पासत करता जाल्यार आमकां एक उलो मारला, कोलोसकारांक उलो मारला ते भशेन तुमी भावार्थान थीर आनी घट रावात. जें कितें जेजू क्रिस्तान ह्या खुर्सार आमचे पासत केलां आमकां पातकांतली सोडूंक, तें जरी तर आमकां भरवसो दिना वा तातूंत जरी तर आमकां भरवसो मेळना जाल्यार आमचें जिवितूच एक निरफळ जिवीत कशें, आमचो भावार्थूच एक निरफळ भावार्थ कसो. आनी आमच्या जिविताची चाल दिसा दिसाक जी येता ती निरफळ. तर आमकां हो भरवसो शुभ वर्तमानान मेळ्ळा तोच भरवसो घेवन आमच्या भावार्थान आमी थीर घट रावंक, आमी चुकता तेन्ना ती मानून घेवंक आनी देवाची वेंग आमी भोगूंक. जे भशेन आमी जबाब स्तोत्रानूय म्हणला, देव तरी म्हज्या आदाराक येता, सगळ्या वेळार तो आमकां आदार करता. आमी असो आमकां परतून परतून ताळण्यो सतायतात, जायते पावटी आमच्यान जायना, आमी परतून परतून त्याच पातकान पडटा, तेच कायदे परतून परतून मोडटा. पूण जरी तर आमकां ही खालतिकाय आसा वो भावार्थ आसा जाल्यार भरवशान आमी फुडें वचत जाल्यार देवूच आमच्या आदाराक येता आनी ह्या सगळ्या वायटांतलो आमकां निवारता. म्हणटकच जेजू आपल्या शिसांक जेन्ना डिफेंड करता तेन्ना कायदे मोडात हें सांगूंक न्हय, पूण कायदे आसात तांचो अर्थ समजूंक. आनी जरी तर खरेंच कायदे मोडटात, हेतू आसा कायदे मोडपाचो आनी वायट करपाचो, जाल्यार हो हेतू बदलूंक. तर आमच्याय जिविताचो हेतू आमकां बरेपण घेवंक आनी दुसऱ्यांक बरेपण दिवंक जावं, हे भेटेन आमकां ही कृपा मागून घेवया. कळून घेऊया C1 पेज नंबर 28 C1. आमचे दोन हात उभारो सर्वे स्वर भेटूया, आमचे डोळे उभारो देवा वावर पडूया, आमचे काळी सुभारो देवा कासा Subarun
tak milum ya Tasha moga sarko sam Amco mogo puya Maja bau bini nu e majen tum ce bodidan sor podvedar deva bapak manta tosne zaum un magat Entu chatam ne bolidan aplea malakani moi me Amca nake povit sa vichada vak sa vespo manungyam Jivya Deva, Povitra Bapa, Jezucea Kuli Rokta Cea Bolidana Vărvi, Tu Zo Ashirvad Am Ce Văr Devu, An Tu Jen Jivit Ani Povitra Tai, So Purna E Nam Kham Fava Zau, Ia Mi Mak Tau Tu Ja Puta, Jezucea Navi, Amen. Sorve Spor Tum Ce Sove Asu, Tum Ce Sove Asu, Am Ce Nkar Zau Ubharu Ia, Amiti Sorve Spora Tai Varta, Sorve Spora Kam Ce Deva, Din Vasu Ia, Poi Vasu Ia, Sorve spara povitre bapa, sorpa dvedara in sasna cea deva, sorva kalian, sorva taia mituka din vasum favo, o caido nitițo ani am cea faideațo. Pritin tu e muncea grosului, nitin daca șicșa dili, pun Crista am cea sumia vorbi, doien daca sului lui. Ta ce udeșin deu deu tani sorgință soglă dolbar, tu ce thor măima va cantat, tan ce sangati am cea tale meluun, ami, tu ce stuti gaitam. Sorbim, Apleț cușin costum oron să sunt cuice adin tane unde o ghetlo. Tu ca din vas sunt o mullo, tu aplea și sang, dilo ani mâle. O tu mi s-o mes gheata ni caiat. Imo ci cur tu mce pasot s-o mărpunci. Teți purin jevon zadostane calți, ghetli tu ca novian din vaslo. Te aplea și san, dilia ni mle. Tu mi s-o mest gheata ni hantle în pie iat. Imoja rocta ci calți. Noviani s-a snic corara ce în herogot. Pat când ce în boxone mircea, tu mi cei pasot, ani s-o mest muncea în pasot ne varotele. E moja ugra sa curat. Bavarta ca gut purgotuia, tu ca sa, Povitrat mea vorbi e ectai în cormun, amin numrutai în maktau. Sorvespara, ache pritum în cer vistal lole tuje povitre sobițo ugrascor. Ani Francis am cea bagion bapa, Filip Neri am cea gumuri bapa. În sogle iadniki vorga barabor tica pritim ogant valui. Punuri și un ponanțo borbă să durând melea, tea sogle am cea baba băina ce ei cacut cor. Tancan tuje ștagot în melea, somestan tuje porzolit mucamol poliung favocor. Ama somestanci, e bete ca ez agir zalolea, soglea tuja burgheanci, doia cormun ami makta. Ancoar mare deva ce mai sangatin tuja poti bagion zuze, bagion dorm de tam, bagion zuze vaz, ani bagion Francis Xavier. În sorvă cari tu ca manolea, te soglea bokta marabor, sa snăcea sucan tam ca vantodi. Tanje sangata tuja muima ga un cam ca favacor, Jesu Christa tuja puta vorbi. Te-ați Jezu vorbi, te-ați Jezu sanga ta, te-ați Jezu tai, povitrat mecec, până în sorpă dvedar, bapa, sorvându nani voi băv tu ca, sasna cea, sasna. Amin. Mânceați-o put, sonvarați-o ai duni, în ce caide am ce pasot chelle asa te am ca sogle civit diu ce pasot, tanțo hitu samaduc, ani ami e caide palta astana, ani dusere anchi e caide vișii poleta astana,
दुसऱ्यांक बरें करपाचो हेतू आमकां सदांच मनांत दवर म्हूण मागुया. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज जावं आनी आमी आमचे चुकल्यांक भोगता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पुलोवन दिवनाका. वायटांतली आमकां निवार, सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांत आमी बरवाशान नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलो तीन सर्व पातकांतली सुट्टय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्टाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी परमणी तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना, सोमियाची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसू, एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत को. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत को. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमका शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढटा ती. शिळेचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. आत्मीक कुमियां खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवीत संस्कार, हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घोडये, तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटो. आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू. हांव तुका विंगयता आनी आकोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन.
प्रार्थुया प्रीतीच्या बापा स्वर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादुशी केलें मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वीस पर तुमचे सव्य आसूं सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार गायन घेवया F21 पेज नंबर 95 F21 आयकोयां त्राचा संसाराक आमी वचूंक जाय जिवाच्या संसाराक आमी वचूंक जाय एका मोगान आमी बाबाक सदांच करी पाठेलो आपल्या पवित्र